कित्याक आमचे मूड आमचो स्वभाव बदलता. पयलीं म्हजोय स्वभाव मस्त बदलतालो. 31 वर्सां पयलें म्हाका थोडे वाग म्हणटाले, या थोडे म्हाका मेळोंक तिका भियेताले, या म्हजे कडेन उलोवंक भियेताले, या म्हजे लागीं येवंक भियेताले. आतां भियेता जावंक पुरो, ती भिरांत दुसरी. कित्याक म्हळ्यार रागिश्ट जावन या कितें म्हणटात थोडे म्हणटा राग आयल्या वेळार लढाई झगडे आनी मूडूच ऑफ जाताले. तुमी हें पळयलें ताका कॅमेलियन म्हणटात इंग्लिशांत. बदलावन वय मू संवसारांत आमी पळयता मनीस बदलता पूण देव बदलता. देवाचो स्वभाव बदलता, देवाचें व्यक्तित्व बदलता, ताजो सैम बदलता. आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत वाचूं 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 कितें म्हणटा. सो देण्या उत्तम दान आनी हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीत हांव येता, सर्गीत हांव तें देवून येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसलेल्या बापात हांव तें देवून येता. उजवाडाचे मूळ जावन आसल्या म्हणजे उजवाड जावन आसल्या बापात हांव तें देवून येता. त्या बापात बदलावण ना, बदलावणेची सावळी लेखून ना. देवातय बदलावण ना, बदलावणेची सावळी लेखून ना. मालाखीच्या बुकांत वाचो 3 ऐक. मालाखी चॅप्टर 3:6 हांव सर्वेस बदलाना देखून जाकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना. हांव सर्वेस्पर बदलाना. तर तुका आनी म्हाका आमकां देवान कशें रचलां. उत्पत्ती ग्रंथ वाचवर 1:20 कितें म्हणटा. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1:26 तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवान कशें रचलां. आनी देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया, क्रिस्तावांक आमी करूया, मनशाक आमी करूया, हिंदुवांक आमी करूया, जैनाच्यांक आमी करूया, बुद्धिस्टांक आमी करूया, या मुस्लिमांक आमी करूया. कितें बरयलां. मनशाक आमी करूया. हर एक हांव मनशाक कोणाच्या सारक्याचो सुरपासून रचला. देखून आमी म्हणटा देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो, ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवाचो, संवसाराक हाडला गुरतो मोगाचो. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्याचो, ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपाचो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवाचो, संवसाराक हाडला गुरतो मोगाचो. मनीस जाल्यार हर एकल्याक एक सत पुरो सगळ्या मनशा कोळाक देवान हर एकल्याक रचता ताच्या सारक्यासन सुरपाचो म्हणून जाणा जावं. आनी हांगा वस्ते रेतीर केल्ल्यांक पयलेंच कळीत जालां हे धर्म, ही जातकात, ही कुळी, ह्यो भासो, हे राज्य, हे देश आनी कितें म्हणटात ही संस्कृती विंगड आमी पळयता ती मनशांनी केल्ली. आनी ती काबार जाता, नाश जाता आनी खंडी जावन उराना. ती कुडी उरताय सांगा. मातयेतून आयिल्ली कूड मातयेंत तुजी जावं दी, म्हजी जावं दी, मुस्लिमांची जावं दी, हिंदुवांची जावं दी, ग्रेस्तांची जावं दी, दुबल्यांची जावं दी, ह्या बायलांची जावं दी, दादल्यांची जावं दी, भुरग्यांची जावं दी, ह्या तरणाट्यांची जावं दी, कितें जाता. पूण जीव मनशाच्या कुडींत असलो जीव